आज गोयचे एक महान कलाकार, एक म्युझिक लेजंड बाब क्रिस पेरी हांची बर्थ एनिवर्सरी। बाब क्रिस पेरी हांचो जन्म ह्याच परिसरात म्हणजे मडगावच्या बोर्दा वाठारात जालो आणि ह्या क्रिस पेरी बाबान पयले कलर्ड कोंकणी फिल्म भुयारांतलो मनीस हे तांणी प्रोड्यूस केले। त्याच बरोबर कोंकणी सिनेमा बरोबरच तांणी कभी कभी, त्रिशूल अशा हिंदी सिनेमातय म्युझिक दिवन थंय आपले योगदान दिले। आशा भोसले, उषा उत्तुप, मोहम्मद रफी ह्या नामनेच्या अशा गायकांक तांणी कोंकणी गितां गावपाक हांगा हाडली। त्याच बरोबर बाय लॉर्ना हांचे बरोबर तांणी कितलीशीच कोंकणी फामाद गितां रचलीं आनी ती अजूनय आमी गायतात। आज ह्या तांच्या बर्थ एनिवर्सरी दिसा हांगा गोंयांत सध्या इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल चालू आसा आनी मडगावच्या रवींद्र भवनातय ह्या फिल्म फेस्टिवलाच्यो कार्यावळी आसात। पूण वायट दिसता की ज्या क्रिस पेरी बाबाचो जन्म ह्या परिसरात जालो, तांचे घर हांगा लागींच आसा, ह्या रवींद्र भवनाच्या लागींच आसा, त्या क्रिस पेरी बाबाचो उगडास ह्या रवींद्र भवनाक जावंक ना। आज तांच्या बर्थ एनिवर्सरी दिसा एक सादी कार्यावळ किंवा तांचो भुयारांतलो मनीस हो सिनेमा तरी आज हांगा दाखोवपाक जातालो, पूण हे ह्या रवींद्र भवनान केलें ना। खूब वायट दिसता। हांव गोंय सरकारा कडेन परतून एकदां मागता की आमी आमचे हे जे गोंयचे महान कलाकार आसात हांचे प्रती आमी सेन्सिटीव आसपाक जाय, आमी इमोशनली कनेक्ट आसपाक जाय आनी तांणी गोंयच्या कोंकणी संगीताच्या मळार, कोंकणी फिल्माच्या मळार जें कितें व्हड योगदान दिलां ताची याद आमी सदांच दवरपाक जाय।